मळा तळ्यात एक धक्को दिवपी घडणुकेत शेनवारा सकाळी 1000 वयर नुस्तें मेल्ले आणि पाणयाचेर उफेताना मेळ्ळे आणि ताका लागून पर्यावरणाचेर गंभीर हुस्को जाला। थळाव्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण फकत एक दीस आदी तळ्यात बरी नुस्त्याची लागण दिसून आयिल्ली। शुक्रारा राती लेगीत जायत्या जाणांनी बरें नुस्तें धरपाची म्हायती दिल्या, पूण शेनवारा सकाळी हो देखाव पळोवचो पडलो। नागरिकांक घातपातीचो दुबाव आसा। कांय जाणांनी उदकाच्या कुडीक मुद्दाम विशारी पदार्थ खाल्ले आसूं येता असो आरोप केला, पूण सामूहिक नुस्त्याक मरण येवपाचें खरें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना। ही घडणूक दुशीतताय ऑक्सिजन नाशिल्ल्यान वा मनशाच्या संभाव्य हस्तक्षेपाक लागून जाल्या काय ना हें थारोवपा खातीर अधिकाऱ्यांनी चवकशी सुरू करपाची अपेक्षा आसा, अशें थळाव्यांनी सांगलें। मळालेक आता इथून भरपूर नुस्तें आसलें, लोक येता हांगासर नुस्तें मारता, हे नेपाळी पयले आसा ते मारता व्हरता। काल पासून नुस्तें मारलां, आयज पळय जाल्यार सगळ्यांक नुस्तें मेल्लें आसा। व्हडली व्हडली काळुंदरां मेल्लीं आसा, बरें बरें नुस्तें केरी मेल्ल्यो आसा। त्यो कश्यो मेल्यो तें कांयच कळना। कोणें तें कितें सोडलें आसतलें न्हू, त्या शिवाय काही बरोवंक शकना। ते कशें मेळटा ते हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान येवन ते चॅक करपाक जाय, कशें मेलें बाबा, कित्याक लागून जालें तें हें कळपाक जाय न्हू। पहिला डिपार्टमेंट येऊन चेक करू गेले कोणें कांयच करूंक ना। ते केन्ना मेला नुस्तें? आयज सकाळी मेला, राती पासून त्यांच्या भुरग्यांनी आपल्या हांगासर सगळं नेपाळी रावता पळय त्यांच्या नुस्तें पासून काल मेला पागेर मार। आमी तें पळयलां सुद्दां, काल सुद्दां आमी पळयलां तें नुस्तें मेलां तें। अशें हेजे पयलीं घडलेलें? हेजे पयलीं केन्ना घडोवंक ना, हें फर्स्ट टायम मेला। पूर्वी घडलेलें अशें आयकूंक येता? पूर्ण घडलेलें, पूण ह्या वर्साक कांय जावंक ना। पूण पूर्वी अशेंच घडलेलें जाल्यार तेन्ना कितें तरी कोणी एक्शन बी घेतलें? कांय जावंक ना, कोणाक पडलेलेंच ना। तुमकां दिसता मुद्दम हांकां मारून उडयलें नुस्त्याक? कांयच समजूंक ना कशें कळटलें। नुस्तें हांव कितें म्हणटा, नुस्तें बरें नुस्तें तें हें हांगासून उदक भायर वयता, परत भितर येता, स्विच गेट आहा थंय, थंयसून नुस्तें येता भायर वयता, मानचेन वयता। आतां हें उदक समज आतां समज कितें जालां आनी हें समज मानचेन गेलें मागीर कितें जावपाचें? भायर समज गेलें तें नुस्तें व्हरतलें न्हू, घाण पडला सगळी पळय हांगा आतां। कितें तुमी डिपार्टमेंट कॉल बी केला तुमी? आमी कोणाक काय करूंक ना, कित्याक आमकां आतां कळ्ळें, पण आमी पळोवया पळय कितें जालें तें पळोवया। काडून पळयता नुस्तें फडफडटा। काळुंदर येदी व्हडली काळुंदर आसा, हांगा लोकांक काळुंदर मेळटा खावपाक आनी पळय हांगा मरण उडय, लोकांक मारून उडय, कोणें मारलें खबर ना। कितें पूण जालां हें गॅरंटी। तुमचें नांव? बेश्टें नुस्तें बरोवंक शकना न्हू, नुस्तें कशें मरतलें बेश्टें। हे तळ्याक लागून आमी भरपूर त्रास काडले मंदूर परिकर आसतना। हे तळ्याक लागून लोकांनी खूब हें केलें, म्हणजे त्रास केले सुद्दां आमकां भरपूर। आमी हें कित्याक केलें की आतां पळय लोकांचें सगळें वयले दोंगरा वयलें उदक हांगा येता, बुडटाले आमी सदांच वर्सांच बुडटाले। ह्या तळ्याक लागून आमी साल्वार जाले। आतां ते बाबूजान ते व्हरान ते व्हडलो पंप बसयला, तो व्हडलो उपकार म्हणपाचो, नाल्यार आमी आनी बुडपाचें। पूण हें नुस्तें तें कितें करपाक जाय न्हू, तें कोणूच काय करपाक तयार ना। तुमी कोणाक सांगला? आमी सदां कोणाक आतांच कळ्ळां आमकां, आमी आतां येवन पळयलें, आतां कोणाक सांगतलो? आतां फिशरी डिपार्टमेंट येवन तेन्ना चॅक करपाक जाय न्हू तें, बाबा कशें मेलें कितें मेलें। तो सॅम्पल कलेक्ट करून चॅक करपाक जाय। सॅम्पल काडल्या शिवाय काय कळचें ना न्हू तें।